Hi guys, welcome back again on my channel Jason Max. So your host, your well-wisher is here to guide you on proper path and proper like कशा पळय माझो एक पॉइंट ऑफ व्यू आसा लोकांचे दुसरो पॉइंट ऑफ व्यू आहा थोड्यांक म्हाजो पॉइंट ऑफ व्यू हांव जसो वागता हांव जसो जगता म्हाजे जे विचार आहा पळय ते पडटा आनी हांव हेवूय सांगता थोड्यो वायट गोश्टी आसा म्हाज्या पण म्हाज्यान एकूच श्रेश्ठ गोश्ट आहा ती हांव मनीसपणान जगता म्हाका कितलेय त्रास जाले म्हाका कितले प्रॉब्लेम जाले लायफान न्ही हांव नॉर्मली चेंज जायना. दीस इज माय एक्चुअल रियलिटी. जें म्हाज्या वांगडा जालां जें म्हाज्या लायफान घडलां हांव तेजेर शिकलाय बीन आनी एकदां अशें दिसता एक गोश्ट हांवें ती करूं नाशिल्ली जाल्यार अशें जावचें नाशिल्लें. एक गोश्ट हांवें ती मातशी फाटल्यान वळोन पळयलेलें जाल्यार ती जावचें नाशिल्ली. जाल्यार तशें कांय ना. लायफान प्रॉब्लेम्स लायफान तुका रियलायजेशन ऑफ लायफ हें जाता. जें म्हाज्या वांगडा जालें वॉट एवर दीस न्यूज मिडिया हॅज सर्क्युलेटेड बॅक 1 month ago this Goa in news 24/7 that whatever things that the rubbish news they haven't taken any information from me because I was the victimized person in that case. Haven't they ever whatever studied any information of that accused or who had looted my money. पण एक न्यूज मिडिया एक व्ह्यूसा खातीर एक पॉप्युलरिटी खातीर एक गेन पर्सनल इनकमा खातीर या पॉलिटिकल बेनिफिट्सा खातीर तेंच्यांनी एक न्यूज व्हायरल केली. त्या न्यूजा खातीर म्हजें लायफ ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉयड. पण म्हाका फरक पडना कित्याक कशें आसा हांवें ती गोश्ट करूं ना हें सत्य आसा. सो म्हाका तें फरक पडना. लोक कितें चिंतता लोक आतां फाल्यां सकाळीं अशें म्हणूंक शकता की हांवें कोणाचो खून केलो हांवें कोणाक मारलो कित्याक हांव उलयता तसो. पण हांवें आजून पर्यंत कोणाक फिजिकल फायट बीन जाले आसत ते दुसऱ्या स्टेटींनी अशीच जाले आसत ते लास्ट इयर. पण आफ्टर दॅट वॉट एवर दीस डिप्रेशन हें तें तितूंतल्यान भायर सरतरी एक म्हाका एक तरी कळ्ळें आपल्या कर्मान जगप. सो तेजे मागीर तरी हांव नॉर्मली हात उखलुपाक वचना. एक्स्ट्रीम पावतरी जिवाचेर येतरी या कोणाच्या जिवाचेर येतरी जाल्यारूच हांव हात उखलिता. हांव जेन्ना हात उखलिता तेन्ना तें एक्स्ट्रीम जाता हें म्हाकाय खबर आसा कित्याक म्हाजो राग कंट्रोल जायना. जेन्ना हांव रॉंग नासता तेन्ना हांव ओगी रावना. हांवें कशें लोकांक भरपूरशे हांव सांगता आमच्या विलेजर्सांक सुद्दां दिसता आसत भरपूर इन्सिडंट अशें म्हाज्या लायफान जालें. हांव ओग्गी रावन मुखाट्यांनी येयला या थंय कितें दुसऱ्याक कितें केलां तें करपाचें रिजनूय आसा. म्हाका एक्स्ट्रीम म्हाजी लायफ डिस्टर्ब करपाची ना पुलिसांच्या मॅटरांनी पडोन एक कंप्लेंट फायल जावन म्हाजेर कशें आसा इवन कोणाक मारलो सुद्दां न्ही जाल्यार लॉ सिस्टम आसता की तुका हें विचारना की तुवें ताका कित्याक मारलो तो कित्याक ताणें तोंडान उलयलें गाळयो मारल्यो जाल्यार तुका पुश केलो तुका टॉर्चर केलो हें विचारपाक तुका लॉ सिस्टम कितें विचारता तुवें ताका कित्याक मारलो कित्याक मार रगत हें तें फिजिकली दिसता न्ही. दीस इज वॉट द एक्चुअल रियलिटी ऑफ दीस टुडेज लॉ सिस्टम. आनी अशें म्हाज्या वांगडा अशें न्ही हे सगळ्या लोकां वांगडा जाता. जे कोण हांव एक एक्टिविस्ट ना कोण ना कांय म्हाका एक बरें म्हाजे बरे व्ह्यूज म्हाजे बरें कितें हांवें लायफान कितें शिकलां लायफान कितें कशें त्रास घेतले हें म्हाका लोकांक सांगूं अशें दिसता. आनी आतां लोक अशेंय म्हणटाले स्टेटमेंट आपलेंच गायन करून कांय जायना. जेन्ना तुजो गायन दुसरो करता म्हणजे दुसरो तुजी वाहवाही करता तेन्नाच तूं खंय तरी कितें आसता. जाल्यार अशें कोणी बरयलां कोणी सांगलां तें म्हाका एक सांगा. म्हाका तरी दिसना कोणी सांगलां अशें. जेन्ना आमी म्हणटा एवरी करन्सीचेर गांधीजीचो फोटो छापलो वयता तेणी जर कितें एक्ट करूच नाशिल्लें तेणी कितें सांगूच नाशिल्लें आपूण बाबा LLB आपल्यान बाबा लॉ केला हें तें केलां जाल्यार आमकां कशें कळटालें विदावट शोईंग दॅट पेपर डॉक्युमेंट विदावट शोईंग दॅट नॉलेज कशें कळटालें. इवन स्वामी विवेकानंदा कशें आसा मागीर भरपूरशे जितले आमचे रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियन्स इवन द फ्रिडम फायटर्स आदे तेंच्यांनी जर सांगत नाशिल्लें जाल्यार कशें कळटलें हें कोणी बरयलां कितें बरयलां हें सगळें ते क्रॅप्सां भशेन. कोण आतां वयर सरपाक सोदता कोण कशा डिफरंट फ्रॉम दीस कशा जग आसा जगाचे विचारा स्वार्थी विचारा तेजे परेन चलता तेका सगळें तोडटा. हांवें तरी नोट केलां आनी दीस इज नॉट हॅपन वीथ मी ओन्ली वन्स. इन पास्टान हांवें कशें म्हाजे जे कामार कितें इशू जाले हे ते जाले हांवें नॉर्मली हायलायट करूं ना सिस्टमा हेका तेका. मात आतां 7 वर्सां म्हाजी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट कुंडम इंडस्ट्रियल इस्टेट बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेट
you're like Panjim side, out of Goa also, Pune side, Kerala side. I got pissed off working in India. This is what the realization of me, because after having the so much knowledge, after like pro in technical activities, pro in like technical duties, I am getting this. By personally, I worked in one company in Goa like more than 16 hours. This is my actual capability. I like what pushed myself so much that I can like what's say and like secure that position, secure that job role for me. But it was like all politics. कशा तुवें कितलेंय काम केलें जाल्यार तो मॅनेजर आसता कोण आसता तेजे लायक फॅमिली मेंबर्सांक हाडटा विदावट एन प्रॉपर एज्युकेशन, विदावट एन प्रॉपर एक्सपिरियन्स तो तेका तुज्याकून वयर प्रमोट करता. तेन्ना लायक तूं ओगी रावता म्हटल्यार तूं मूर्ख. दुसऱ्यांची पुसून दुसऱ्यांचे लायक चाटून कांय मेळना. इन शॉर्ट सांगता, तूं तुज्या मनाक मारीत रावता आनी जेन्ना तूं तुजें मन कशें कोंडून दवरता म्हणजे अशें लायक केजीन दवरता पळय तें एक नाल्यार एक दीस तें बस जाता. So this is what I am trying to convey you. So please share this video as much as you can. Thank you for watching. Radhe Radhe.